प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणींनो, आयच्या वाचपांनी जी उतरां आमी आयकता, जशे वेगवेगळे जे शिश जावन आसले, जेजूचो संदेश आयकल्या उपरांत त्याची उतरां तांकां बरेच कठीण म्हूण दिसतली. तशेंच आमच्या जिवितान देवाची आज्ञा ज्यो जावन आसात, जेजून सांगलेल्यो ज्यो उतरां जावन आसात, हे आमच्या जिवितान पाळूंक बरेच पावट आमकांय ते कठीण कशें दिसता. कित्याक म्हूण हे आमच्या जिवितान घडटा? कित्याक ह्या संवसारान आमी जेन्ना येता, देव आमकां आपल्या आत्म्यान भरता, हे खरें जावन आसा. पूण जेन्ना आमी ह्या संवसारान आमी जियेता, आमकां वेगवेगळे अनुभव म्हूण मेळटात, एक्सपिरियन्सीस. वेगवेगळ्या मनशां बरोबर आमी वावुरता. त्या मनशांची उतरां, त्या मनशांच्यो करण्यो, जावन आमच्यो आवय बापूय जे आमकां शिकयतात, ही सगळ्यो उतरां आमचे दोळे मुखार म्हूण रावतात. ते अनुभव आमचे मुखार आसात. आनी त्या पासत बरेच पावट आमी दुबावान पडटा. जेजू जी वाट दाखयता, जेजूची जी उतरां जावन आसात, आनी आमचे भितर आमचे मनान जे घडटा ते आमकां दुबावान धाडटात. आनी त्या पासत जे जेजू आमकां दाखोवन दिता ते कठीण अशें दिसती पडटा. कित्याक आमी ह्या संवसारान जियेता आसतना आमकां बरेचशी जी वाट आसा ती सोंपें दिसता, आनी तेचेर चलून फुडें वयता आनी इजीपणान आमी रावता. आनी देवाची जी वाट आसा ती कठीण कित्याक आमकां सत जे जावन आसा ते सदांच जेजू उगडें करून म्हूण दाखयता. खरेंच म्हूण जेन्ना आमी मिसान वांटो घेता, आमी जेन्ना मिसान भाग घेता, ते जे उंडो आनी सोरो जावन आसा, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन ते जेजूची कूड आनी रगत म्हूण जाता. आमी ती शेवता, आमी घेता, आनी तो आमचे भितर म्हूण जियेता. आमकां तो धादोसपणीन फुडें वचोंक पवित्र आत्म्याचे शक्तीन तो आमकां भरता. आनी तेच आयच्या पयले वाचपान पूण आमी पळयता. आदी जेन्ना जेजू जिवेशी मारतात, पेद्रू आनी हेर जे शिश जावन आसात ते भियोन एका कुडीन बंद म्हूण करून आपल्या आपाक दवरतात. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तेंचेर देंवता, त्याच पवित्र आत्म्याचे शक्तीन ते दुसऱ्यांक तो शुभ वर्तमान परगट करूंक धादोसपणीन फुडें म्हूण वेतात. आनी आयच्या पयले वाचपान जी घडणी आमी पळयता, ती जेजू त्या संवसारान आसतना पूण तेच करून म्हूण दाखयले. मनशां तेचेशी आयली, तांकां तेन बरें केलें. कोण मेल्लो आसलो ताका परत जिवीत म्हूण दिलें. आनी आयच्या शुभ वर्तमाना वरवीं तो आमकां हीच शिकवण म्हूण दिता. जो कोण म्हजेर भावार्थ आनी विश्वास दवरता तांकां सासणीक जिवीत फावो म्हूण जातलें. तर म्हज्या भाव भयणींनो, ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेत आसतना, मिसान जेन्ना आमी घेता तो वांटो, त्या वरवीं देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमकां मेळटा. त्याच कृपेन दुसऱ्यांक आमी मार्गदर्शन दिवंक फावो जावं म्हूण ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया.